USA आमगेले जायते गोंयकारांक एक प्रॉब्लेम जाल्लो आहा. प्रॉब्लेम म्हणल्यार असो, आमचे जायते गोंयचे आमचे भाव जे USA काम करता थिंगासून म्हाका जायते जाणांचो फोन येता ते त्रासान पडले आहा. त्रासान पडला म्हणल्यार आतां सगळ्यांक खबर आहा USA आतां जे कोण इलिगल गेल्ले तांकां जायते त्रास जाल्ले आहा आनी आतां आमचे भुरगे भिवून आहा गोंयचे आहा ते. आतां जायते जाण आमचे एजंटांनी आमचे गोंयचे जे एजंट आहा कोण हांकां इलिगली USA धाडले. आतां हे एजंटांनी तांकां इलिगल भायर धाडले USA ही तेंची रिस्क घेवन. आतां आमचो एकलो फ्रेंड म्हजो आतांच जाले 4 म्हयने तो भायर गेल्लो इलिगल एक एजंटाच्या थ्रू. तेणे 8 लाख बोलले, डील आसलो ते एजंटाचो 12 लाख. तेणे 8 लाख घेयले ते कडेन आनी एग्रीमेंट केलो तूं भायर तुज्या जॉबाक लागले उपरांत पयशे हारी कर म्हूण. आतां हो आमचो गोंयचो भाव गेलो वचपाक USA, ताका बॉर्डरीचेर दवरलो, तो 3 म्हयने भितर उरलो थिंगा. दीस इज वॉट म्हाका इन्फॉर्मेशन ते कडेन खंयच्यान तेजे फॅमिली कडच्यान म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. सो हे भाशेन आमचे गोंयचे भुरगे त्रासान पडले आहा. आतां हांवें आयकलां ते भाशेन आतां हे एजंट आहा ते आमच्या गोंयांत जे इलिगल आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक पयशांक लागून हे तांकां भायर धाडूंक सोदतात ते एजंट तांकां सांगता खंय 1 म्हयन्यान हो USAचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो, तेजे उपरांत तुमी वसाय म्हण. बाबा हे एजंटांक सांगूंक सोदता आमच्या गोंयांक जे आमच्या गोंयकारांक त्रासान आनी घालूंक तुमी सोदिनाकाय. कित्याक तुमकां पयशे मेळटाय म्हूण तुमी हे आमचे भुरगे गोंयचे रीण काडून हे तुमकां पयशे हाडटाय आनी तुमी हे आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक त्रासान घालूंक तुमी सोदताय. आतां सद्याक USA वचपाचें इतलें इजी ना. हांव जाणा ते भाशेन आनीकूय फॅमिली आहा USA जायती त्रासान पडली आहा. कामाक पासून वचनाय, वचून भिवून घरान आहाय. घरान कित्याक आहाय, आतां समज कामाक वयतना पुलिसांक तर मेळ्ळो कोणूय जाल्यार पुलीस आनी फॅमिलीक इन्फॉर्म करिनाय. ते पुलीस USAचे इमिजिएटली तांकां धरताय, तेंचे अंडराक ते व्हरून तेंचे कितें आहा ते फॉर्मेलिटी करून तांकां इंडियेक धाडटाय. फॅमिलीक इन्फॉर्म पासून करिनाय. सो हेका लागून आमचे जायते USA जी फॅमिली आहा ती भिवून आपल्या भुरग्यांक कोण आहा तांकां कामाक पासून धाडिनाय आनी ते आतां जाता तितले बेगीन ती येवपाक सोदताय. आनी इम्पॉर्टंट म्हणल्यार सांगपाचें आमच्या गोंयकारांक जायतीं जाण आपले गोंयचे जे प्रॉपर्टी आसली, घरां आसली ही इंकून ती भायर गेल्ली. हांव मागता आमच्या गोंयकारां कडेन ही मिस्टेक केन्नाय कोणाक जावपाक परतून. कित्याक ही आतां आमचे जायते जाण प्रॉपर्टी इंकून गोंयासून भायर गेल्ले आहा. आतां USA प्रॉब्लेम जाल्लो आहा. आतां ओदांक परतून येतलो जाल्यार हिंगा तेंचें घर ना म्हूण प्रॉपर्टी ना. हे म्हाका पर्सनली म्हाका फॅमिली पासून अशें करून कॉन्टेक्ट जाला. तांकां आतां परतून येतलो जाल्यार हिंगा गोंयांत तेंचे प्रॉपर्टी ना तेंचें घर ना. आतां ही थिंगासून दुसरे गांवांनी ती शिफ्ट जावपाक सोदताय बट गोंयान येवपाक सोदिनाय कित्याक तेंच्या गोंयान कांयच ना म्हणून. सो ही मिस्टेक जावपाक जायना आमच्या गोंयकारां कडेन. हांव मागता आमच्या गोंयकारां कडेन कितेंय जावं दी तुमी खूंय संवसाराक कामाक वहाय बट गोंयचो जो तुमचो जागो आहा, घरां आहा ही तुमी इंकून वचनाकाय. आतां आमचे गोंयचे जायते फॅमिली जावं आमचे जायते भाव त्रासान पडले आहा USA. हांव मागता आमचे गोंयच्या गोव्हर्मेंटा कडेन आमचे गोंयच्या भावांक ही फॅमिली गेल्ली आहा तांकां सपोर्ट करपाक आनी तांकां सेफ गोंयान हाडपाक तांकां जाता जाल्यार. आनी हे एजंट जे कोण इलिगल आमच्या भुरग्यांक फोर्स करता वचपाक आनी ते सांगता 1 म्हयन्यान हे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले, हेंचेर हांव मागता आमच्या गोंयच्या गोव्हर्मेंटान एक्शन घेवपाक जाता तितले बेगीन हे इलिगल आमच्या भुरग्यांक धाडटाय तेंचेर. हो म्हजो डिमांड आहा. आनी आमचे गोंयचे जे कोण आहा गेल्ले USA हेंकडे हांव मागता आमचे गोंयचे जायते जाण USA आहा मागता सगळ्यां कडेन जे कोण त्रासान पडले आहा तांकां मातशें हेल्प करपाक आमच्या गोंयकारांक आनी तांकां सेफ कितें तरी हेल्प करून तांकां गोंयान धाडपाक. विलाग्रीस तूं कोण एजंटा जाणा जो अशें करून हे रिक्रुटमेंट कोत्ता आनी अमेरिका इलिगली धाडटाय ते? म्हाका इन्फॉर्मेशन येयला आनी इन्फॉर्मेशन हांव जाणा कोण धाडले, खंयचे हे मनीस आहाय आमचे इलिगल भुरग्यांक धाडटाय. बट म्हाका तेंची नांवां घेवपाक नाका कित्याक हेंची रिकॉर्ड ऑलरेडी म्हाका दिसता खबर आहा सगळ्यांक जे कोण इलिगल धाडटा हे एजंट. सो हांव मागता जे
गांवांनी हुंचे एरियाक पडे कोण एजंट धाडटा ते सगळ्यांक इन्फॉर्मेशन आहा. बट हांव मागता गव्हर्मेंटान ही इन्क्वायरी करून हांकां जाता जाल्यार हेंचेर एक्शन घेवपाक. कित्याक लोक आमचो त्रासान पडले आहा आनी हे भुरगे पडे आमचे गेले, हे जायते जाणां आपले रीण काडून गेल्ले आहाय. कित्याक 15 लाख 12 लाख हे फकाणां न्हू इतले पयशे दिवपाक. आतां कितें आहा, आमचे गोंयचे भुरगे सगळे भायर वचपाक इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें, लोकांक मातशें हेल्प ना घरान, वो तांच्यो भयणो आहाय, माय पाय आहा. सो हे सगळे आतां गव्हर्मेंट जॉब पासून तर मेळ्ळो जाल्यार इतले फॅमिलीक चोवपाक एक सॅलरीचेर जायना. कित्याक तांकां तेंच्या भयणांचेर चिंतपाक जाय, तेंची फॅमिली आसा, हो जाण काजारी आसता, हो जाण तेंची भुरगीं आहा. सो ते हे सगळे चिंतून ते बडे भायर वयता तेंचे रीण काडून. सो वयता कित्याक आपल्या घरान कितें सपोर्ट मेळटलो काय म्हूण फॅमिलीक करूंक हें चिंतून कोणूय वयता. सो हांव मागता ते आतां वचून युएसएक त्रासान पडले आनी त्रासान पडले आतां ते येवपाक सोदताय. बट ते येवपाक आतां मातशें तांकां भिरांत पडली आहा पोतून कितें जातलें काय म्हूण. सो हांव मागता हे एजंट पडे आहा, हांव जाणा हूंय एजंट थोडेशे म्हाका इन्फॉर्मेशन आहा तेश कोन की हे इलिगल धाडटा ते हेणी हे इलिगल धाडपाचें बंद करपाक जाय. कित्याक तुमकां पयशे मेळटा म्हूण तुमी आमच्या गोंयकारांक व्हरोन त्रासान घालिना काय भायर.